गेलवोर मीठ नियाला कादार। एका दिसाक आवयन जेवण तयार केलें, तातूंत ती मीठ घालूंक विसरली। भुरगीं तशेंच तिचो घोरकार जेवण चाकलें आनी जेवंक नात। सोगलीं कित्याक जेवंक ना हें सोदूंक जेवण चाकतोच तिका थावें जालें, आपूण जेवणांत आज मीठ घालूंक विसरली। जेवण सदांच रुचीचें मेळटालें, पूण केन्नाच आमी शाबासकेचें वो बरें उतर तिका दिवंक ना। मीठाक सोबार गूण आसात, जेवणाक रूच दिवची दिवन वखद कशें वापरूंक येता। वो थोडे खान कांय दीस सांबाळून जिवंक तें वापरतात। पयलें वाचप आमकां शिटकायता, संवसारी वस्तूंचेर आशा दवरूं नाकात आनी तशेंच वायट कोत्तोल्यांचेर निशेध मारतात। शुभ वर्तमानांत हुस्कायता, ताळणेचेर जोयत व्हरूंक आनी दुसऱ्यांक वायट देख दिवंक ना जावंक जेजू आमकां मीठ जावंक आपयतात। जशें मीठ जेवणाक रूच हाडटा, तशेंच आमच्या जिवितांत बरेपण शिपडावचें मीठ आमी जावंक जाय। जितलें हांव मिठा भाशेन वागतलो, तितलें बरेपणान हांव दुसऱ्या सवें हाडटली। मिठा भाशेन दुसऱ्यांक बरेपणाची रूच हाडून म्हजें संबंद दुसऱ्या सवें सांबाळून दवरतली आनी तें सासनाक बांदतली। मीठ जावन दुसऱ्यांचें जिवीत रुचीचें करुया आनी जेजूक परगटुया। म्हजो थळाव दुसऱ्यांक शाबासकी आनी बरें उतर दिवंक वावुरतली।